सरपंच किती झालो इशू काल जो इशू जालो बॉम्बसर हाडटा मांद्रे आणि पोलीस स्टेशनार विषय कितें ते सर मांद्रे गांवचो सरपंच हांव आनी आयज 8 मंथ जाले म्हाका हांव सरपंच म्हणून मांद्रे गांवांत काम करतां आनी आयज मेरेन हांवें जायते इशू घेतले. जेन्ना म्हाका इलिगॅलिटी कितें दिसता हांव रोखडोच एक्शन घेवपाक वयता. म्हाका असले कोणाचो फेवर नाका आनी फर्स्ट थींग म्हणल्यार हांव सरपंच जावच्या पयलीं आसून हे दिल्लीकार हरियाणावाले बी आहा पळय भायले जे प्रॉपर्टी घेतात तेंचे हांव टोटल अगेन्स्ट आसा आनी म्हाजे अशी खूब ऑफर येतात. म्हाजी जागा खूब आसा बट हांव भायल्यांक जागो हें गोंय विकपाचें काम हांव स्वता करिना आनी एज अ सरपंच म्हणून आतां म्हाका एक सयेक मेवला हें गोंय विकपाचें ही तरी बंद जावपाक जाय. फाटले ग्रामसभेन आमच्याच लोकांनी इशू केल्लो की कन्वर्शन करप ना ह्यो सगल्यो वस्तू बंद करपाक सरपंचान सपोर्ट करपाचो आनी तेणी म्हाका सांगलेलें की आमच्या सब रजिस्टर जावं आमचें TCP जावं हिंगा तूं ऑब्जेक्शन घाल म्हणून. तें आमी काम सगळें करपाक आमचें चालू आसा. बट तें काम करता आसतना म्हाज्या नेबराक म्हाज्या शेजाऱ्याक म्हाका एक नोटिसान येयलें की कोण तरी एक हरियाणाचो महेंद्र सिंग म्हणून आनी तो एक हरियाणाची गाडी घेवन भोंवता. तेचो नंबर आसा 7777 477. त्या मनशाक कोण लागीं घेवचो न्हू. हो टोटल प्रॉपर्टीन एंटर जावन ह्यो सगल्यो सेल्डिटा मारून कोणाक MOI मारून आख्खे आमचें मांद्रे गांव इकतो घेवपाचो तेचो प्रयत्न आसा. आख्खें गोंयभर तो भोंवलो आसा. तातूंत हो कालचो जो इशू आसा पळय ते खंय तरी एक्सपोज जालें ना. जो भितर भायलो मनीस आसा भायलो मनीस इनवॉल्व आसा आनी तेणें प्रॉपर्टी ऑलरेडी MOI मारून घेतल्या. हीच एक प्रॉपर्टी घेवन आनी एक एक्रॉस रिवर घेतल्या. ही जावन आसा NDZ बफर झोन. जस्ट 50 मिटर्स बीच आसा आनी तेचे उपरांत 50 मिटर्स जाल्या उपरांत रिवर आसा आनी 2000 स्क्वेअर मिटर खाजण लँड आसा. आनी हे जे गोवेकर म्हणटा आपली प्रॉपर्टी म्हणटात पळय ते एक्रॉस रिवर ब्रिज घालून ताका हे सायडीन हाडून आपली प्रॉपर्टी कोटी घेवपाची तेंची स्वप्नां आसात आनी हेंची ही स्वप्नां हांव कशींच फुलफील करून दिवपाचो ना. त्या निमित्तान तेणी म्हाजेर हे जायतें एलिगेशन घातलें तेचेर हांव तेंचो FRI घालतलो कित्याक तांणी जें म्हाजेर एलिगेशन घातलां तेतून म्हाका पर्सनल म्हाज्या लायफानूय म्हाका एक दाग कसो पडला कित्याक 8 म्हयने हांव जेन्ना म्हाजी कदेल घेवन आसा कोण मांद्रे ग्रामस्थ अजून सांगतलो जावना की हांवें खंय तरी इलिगॅलिटी केल्या वा खंयच्या डेल्लीकारांक हांवें सपोर्ट केला म्हणून. तातूंत हे जे मनीस आहा तेच म्हाका सपोर्ट करपी. आयज हांव सेम म्हाजो जो काम आसा तो हांवें हेंचे प्रॉपर्टीक लायल्या उपरांत हेंचो कायदो चेंज जालो. हे जे आसले पळय आमचे NGO म्हणून काम करता एक स्वता हांव सांगता तुषार गोंयकर हो आख्खो गांव आमचो सांबाळपाक भोंवता जाल्यार हो मनीस आयज म्हाका बायट दिता म्हाजे विरुद्ध की हांवें इलिगॅलिटी थिंगा केली. हांवें थिंगा फेन्सिंग मोडलें खांबे मोडले. तेणी प्रूफ करून दाखोवचो. थिंगा कॅमेरा लायलेले आसात. हांवें खंयच्याच खांब्यांक हात लावना जाल्यार ते लेबर आसले थिंगा 17 तारखेर लेबर आसले आनी आमी नकळो जावन बिचार सावन येवन हेणी फेन्सिंग केलें. जेन्ना हें फेन्सिंग पळय हेणी केलें तेन्ना म्हाजी एक 4:30 म्हाजी मिसीस गेली थिंगा कित्याक एक्रॉस दुसरे वाटेन म्हाजी प्रॉपर्टी आसा आनी नात म्हणल्यार आनीक 2 प्रॉपर्टी आसात. सर्वे नंबर 2664 ही म्हाजी. सर्वे नंबर 2663 ही हांची गोवेकारांची पूण गोवेकारांची उरोंक ना. थोडे ग्राम तेंचे गोवेकार रावल्यात तेणी विकूंक ना बट हे दलाल जाल्यात. हेंकां एक गुजराती आमचो जो हरियाणाकार आहा पळय तेणें धाडलेले फेन्सिंग करात आनी आपणाक प्रॉपर्टी दियात मागीर तुमच्या उरल्या त्या सुटकेसी घ्या म्हणून. तेंकां न्हीद पडना तेंकां ह्यो सुटकेसी जायो म्हणून हे इतले लोक जमले. जालो म्हाजे बायलेक शॉक जालो. ताणें विचारलें लेबर्स आसले थिंगा लेबरांक विचारलें बाबा हें कितें चलना हमारा उधर जगह है हमारा जानवर है उधर हम कैसा खाना डालेगा. तेन्ना तेंकां मनीसपण येवन त्या घांटयांनी वायर कट करून खांबे काडून वाट ओपन केली. वाट ओपन केल्या उपरांत म्हाकाय कळना की हरियाणाकारान केल्या काय गोवेकारान केल्या कित्याक एजंट कोणूय भायर सरतात ते सकाळीं उठ्ठच 149 काडटात गोंयची वाट लावपाक. मांद्रेची तर पयलीं J1 गोंयकारान वाट लावन घातल्या. आख्खें जे नारोबा आहा पळय नारोबाचें जे रिवा बी आनी ते रिवाच्या सरावंडींग प्लेसीस आमचे चॅपल आहा तेजे सकलाच्यो बिल्डिंग्यो दिसता पळय ह्यो सगल्यो J1 तान पाड घातला J1 गोवेकर आनी आयज तेजे दोगूय भुरगे भायर सरल्यात. करपाक दिवचो ना. हांव रस्त्यार येवपाक रेडी आहा. ते आतां उलयतात आमी तेजेर पर्सनल केसी घालतले. हांव रेडी आहा केसी घेवपाक आनी हांवूय पळयता मागीर शेतांनी कोणें बिल्डिंगां बांदल्या आनी कोणें बांदल्या पळय
एके देगेन वचपाचें, हांव रस्त्यार येवपाक रेडी आहा. इतली हांव तांकां चॅलेंज करतां कोणें तें हें करचें. तातूंत दुसरो एक नितीन आसलो, तो म्हाजो बरो मित्र, तुषारूय म्हाजो मित्र. जाल्यार आतां नितीन म्हणपाक लागलो की बऱ्यापणान जातलें आसलें, हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. पण जालें कितें, बऱ्यापणान पयलीं सांगूंक जाय आसलें न्हू. तांणी जर फेन्सिंग करचें आनी म्हाका सांगलें की बाबा आमी तुजी एक सायडीन पांय वाट, हांव रोड कांय मागना आनी हेंचे भीक मागपाची गरज ना. म्हाजी पांय वाट रिजनल प्लॅनार लागलेली आसा. रायट फ्रॉम सर्वे नंबर 2661 थिंगा सावन एल्सवेअर डेन्झल सिक्वेरा 265 to 64 जी टर्टल नेस्टिंग सायट दाखयल्ली आसा 2 सर्वेनी आनी तेचे देगेची प्रॉपर्टी. जाल्यार थिंगा ट्रेडिशनल रिजनल प्लॅनाचेर मार्कींग केल्ली वाट आसा. म्हाका कोणाची भीक मागपाची गरज ना आनी ना म्हणून म्हाका थिंगा रोड नाका. 10 वर्सां फाटीं हेंचेच एन्सेस्टर येयल्ले म्हाजेशी, हे तेन्ना दूध पियेताले घडयेक, आनी आमी रोड करया म्हणपाक लागले. हांवें म्हणलें तुमचो रोड हांवें काय आडोवंक ना. आनी देगेचो हॉटेलवालो आसा, पणजेचो पात्र आसा, तो लोकलूच आमचो, तुमी ताजेशी उलया म्हटलें. हे अशेंच 25 जाण येयले आनी ताणें म्हटलें कितें तुमी प्रॉपर्टी कितें करता, आमी विकता म्हणून सांगलें. 5 कोटी काय 6 कोटी सांगले तेन्ना. आनी हेंकां ताणें बसयले, उपाशी येयल्ले सकाळचे, सँडविची खाल्ले आनी बरे खोशी जाले. आनी ताका म्हणलो तूं प्रॉपर्टी आमची तूंच घेव, आमकां वाटूय नाका कांय नाका. आतां म्हाका तो सुरेश सांगता, सुरेश गोवेकर, तूं हेलिकॉप्टर घे ही. म्हाजेशी हरियाणावालो ना न्ही हेलिकॉप्टर घेवपाक, हेलिकॉप्टर हे घेवंक शकता. म्हणटच हांवें ताका कितें सांगलें, हांव तुमची अशी वाट मागना, म्हाजी ट्रेडिशन आसा ती दवरा. हे 23 तारखेर 25 जाण एकठांय जावन येयले आनी लेबर घेवन येयले, फोर्सफुली परत फेन्सिंग करपाचें. त्या टायमार म्हाका इन्फॉर्मेशन येयलें की रातीक हे तुका मारपाक येतात वा कितें, फोर्सफुली तुज्या वांगडा मस्ती करतले. सो हांवें कितें केलें, म्हाजे कोण मित्र आसा वाड्यांतले लोक आहा तांकां फोन केलो, मातशे वाडे हेल्पाक या. तातूंत संडे आसल्या कारणान म्हाजो एक फ्रेंड येयलोलो आनी ताका हांवें एक सुणो दिल्लो, ते ब्रीड केन करसो. पिटबूल सोडले म्हणटा पळय, पिटबूल हांवें कोणाच्या घरान सोडून आनी म्हाजी पिटबूल ना. हांव आदीसून भुरग्यापणां सुणें पोसतां, गोरवां पोसतां आनी म्हाका हें वडपण म्हाजें आनी म्हाका तेजो लॉस खंय दिसना. हांव स्वता काम करतां आनी हे पळय सांगता पिटबूल सोडले. तेणी खंय दाखोवचे, विडियो दाखोवचो पिटबूल खंय सोडलो. तो म्हाजोच सुणो हांवें एक म्हाज्या फ्रेंडाक दिल्लो आनी संडे आसल्या कारणान एक 7-8 जाण म्हाका मेळपाक येयल्ले, बसपाक येयल्ले म्हाजेशी. सो त्याच टायमार हें सगळें जालें. सो थिंगा ते पावले. सो तांकां हांवें सांगलो अशें जालें हिंगा म्हणलें, म्हाजी सडनली वाट बंद केली आनी जायतो त्रास जालो म्हणलें म्हाका आनी आतां ते परत येयल्यात अशें म्हणून हांवें तांकां दाखयलें, म्हाजी प्रॉपर्टी व्हेलें, म्हाजी जनावरां दाखयलीं आनी रिटर्न येयलें. कोणाक जाप केला जाल्यार तेणी सांगचें, वो हेणी तांकां तसलें कांयच जायना. हांवें स्ट्रेट हांकां विचारलें तुमी कितें करपाक येयला, झगडपाक येयल्यात कितें करपाक, ना म्हणपाक लागले. आमी तुजे अशें उलोवपाक येयल्यात. उलोवपाक 5 जाण पुरो न्हू, आख्खे गोवेकर म्हणटा पळय, आतां ते गोवेकर उरोंक ना आनी प्रॉपर्टी तेंची उरोंक ना. हेणी एमओई मारल्या महेंदर सिंगाचेर आनी गोवेकर आमची प्रॉपर्टी म्हणटा पळय बरें अभिमानान. हे दलाल जाल्लेले आसात, हेंच्या जाणट्यांनी ही प्रॉपर्टी धरली, तेंचे जाणटे आमचे जाणटे बरेपणान आसलेले, सगळे आमच्या दारांतल्यान चलोन वचत. काल पासून लेबर कोण घोवेन पडले तांकां उदक हांवें मारलां, म्हाज्या मनशान म्हाजें म्हणून समजून तांकां थंयसर हेल्प केलें. जाल्यार म्हाका सांग, हेणीचें एलिगेशनां घातलीं, तो दुसरो सांगता फेन्सिंग तोडलें मोडलें. हांवें खंय हात लायला, हांव नासलोच प्रॉपर्टीन तेन्ना. तेणी प्रूफ करच्यो ह्यो गजाली, हांव तांचेर एफआयआर घालतलो. तातूंत जो नितीन आसा तेणें सांगलें, बट हांव ताका सॉरी म्हणटा, कित्याक पयलीं वाट बंद करप, पयलें फेन्सिंग करप आनी मागीर खंय तरी बसून बरेपण दाखोवप हें म्हाका योग्य दिसना न्ही. बाउन्सराचें एक हें आयलें तेतून बाउन्सर सर, ते बाउन्सर न्हू, तेणी दाखोवचें प्रूफ करचें खंयचे बाउन्सर ते म्हाजे फ्रेंड, म्हाजे बरे मित्र आनी हांव सुण्यांनी आसल्या कारणान हांवें एक म्हाज्या फ्रेंडाक तो सुणो दिलो आनी तो आपल्या फ्रेंडाक घेवन बिचार सुण्यांक घेवन भोंवपाक गेलो आनी जायते टायम तो येता, जायते टायम मांद्रा पावलो काय तो येता आनी तो आपल्या त्या सुण्यांक चेनीन घेवन भोंवतालो आनी तो ब्रीड केन करसो. हे खाली जाणान 114 काडपाक आनी दिल्लीकारांक प्रॉपर्टी विकपाक. सुण्यांचे ब्रीड हे नकोत, तांकां शिकपाची गरज आसा. सुणे कसले ब्रीड ते सीएमान जाले. हांव सीएमाक आतां थ्रू मिडिया सांगता, हे जे पळय दिल्लीकारान हरियाणाकार हिंगा भरल्यात, हे रेड्डी फेड्डी सगळे आसा पळय, थिंगा ते लुथरा ब्रादर्स जाल्यात, हिंगा हे सिंग ब्रादर्स भायर सरल्यात. एका वर्सा भितर सीएमान हेंचेर कसली तरी एक्शन घेवची आनी हें जें गोंय विकपाचें काम चलना पळय दलालांचें, तें खंय तरी बंद जावंक जाय. स्पेशली NTZ बुफर झोन हे सुवातेर तरी जी आमची कोस्टल बेल्ट आहा तो तरी निदान तरी सांबाळपाचो. आनी हे जर जावंक ना जाल्यार एका वर्सान आमचे हे गोंयकार आनी देशप्रभू देसाय कोण उरपाचे ना 114. हे सगळे रेड्डी आनी हे सिंग येतले
आनी गोंया न्हू आमच्या मांद्रा सोंपतलें आनी हें आख्ख्या गोंयाभर चलना. ही तरी सीएमान हेचेर एक्शन घेवची, एक कायदो काडचो, आमच्या लोकलांक हेतूंतले सोडचे. हे प्रॉपर्टीन आमचे फिशरमॅन वयतात, कितलींच वर्सां जालीं. तो देगेचो हॉटेलवालो आसा, तो रिस्पेक्टफुलान जे लोकल आसा फिशरमॅन आसा तांकां सोडटा. बट त्या हॉटेलवाल्यान सांगलें जेन्ना हे दलाल येता तो सुरेश गोवेकर ना म्हणल्यार 10 वर्सां ही प्रॉपर्टी व्हडल्यान विकपाक भोंवता. पयलो एंटनी मिनिसाक घेवन भोंवतालो कालांगुटाचो. एग्जाम्पल ताका प्रूफ जावं जाल्यार लाजार ब्रिटो आसा, डील करपाक भोंवतालो तेन्ना 5-7 कोटी, आतां हांकां 12 कोटींचें सपनां पडल्यां आनी हांकां जम पडना. हे टोटल कोटी घेवन कितें तरी करपाक सोदता. हांव नको, आतां जेवन खावन सुशांत आसा, उपरांत कितें करतले हांव नको. हांव आदी सावन म्हाजेशी खूब जाण येतात प्रॉपर्टी दिखावो हे करो. गोंय विकपाचें हेतून हांव केन्ना भानगडीन पडलो ना आनी म्हाका पयशांची आशा ना. म्हाका देवान दिल्लो म्हाजो बरो धंदो चलता आनी हांव सुशेगाद आसा. आनी म्हाज्या धंद्यांतले आतां हे तांकां इतलीच जर तांकां खास पडल्या पयशांची आनी इतली भीक लागल्या, एक एकल्या कोणाक 5-5 लाख येतात, हांव तांकां एक 50 लाख दिवपाक रेडी आसा. ही प्रॉपर्टी अशीच दवरपाक, तेणी मेंटेन करपाची. 50 lakhs म्हाज्या अकाउंटांतसून एक दान करता. जे गरीब थोडे गोंयकार आसा तांकां घडयेक गरज आसा आसतली की आपली घरां रिन्युवेट करपाक वा कितें करपाक, तांकां हेल्प करपाक रेडी आसा. कित्याक फाल्यां अशें जावंक जायना की मांद्रेचो सरपंच उठलो आनी ही प्रॉपर्टी आमची आडोन घातली आनी आमी गरीब, आमकां कितें मेळटलें आसलें तें मेळ्ळो ना, तांकां हेल्प करपाक हांव रेडी आसा. बट जे दलाल आसा पळय तांकां हांव सोडपाचो ना. जे आमच्या मांद्रेक काबार जावपाचें बापायन पाड घातलां. जयवंत गोंयकार आतां हे भुरग्या भायर सरल्यात, रंग दाखयनात आनी उलोवपी दुसरे, स्पिकर दुसरे आसा, भितरसून आनी कोण आसा, दुसरो एक तो वामन गोंयकार आसा, तोय असल्याच डिलांनी आहा. ही गोंय विकपाची कामां हेणी बंद करपाची. आनी हेच मनीस आमचे ग्रामसभेन बॉब मारता, पंचायती क्रिटिसायज करता. आमचो शाहपुरकर सर आसा, ताकाय ह्यो सगळ्यो गोश्टी खबर आसा. आमचे हांव मिडियानसून आतां सांगता, आमचे शंकर पळजी आसा, आमचो क्लाउड आल्वारीस आसा, आनी आमचो शाहपुरकर तर आसाच, डेंजील सिक्वेर आसा. हेणी कितें तरी हांव मिडियाचे माफीन आमचो दुसरो आमचो शेटये तो आसा. हांव ह्यो 2 प्रॉपर्टींचे सर्वे नंबर घेवन सांगता आनी तेणी हे प्रॉपर्टीचेर एक्शन घेवपाचें आनी हे प्रॉपर्टी कसल्यो जोनां आसात त्यो पळोवपाच्यो. 2000 स्क्वेअर मिटर खाजान लँड आसा, जी जर मॅनग्रोव्स आसा. हांव तांकां चॅलेंज करता, एक झाड एज अ मांद्रेचो सरपंच एक झाड कातरून तांणी एक्रॉस रिवर येवपाक दाखोवचें. ते म्हाका सांगतात हेलिकॉप्टर घे म्हणून, हरियाणाकार खाजान कातरून हे बिचार येतलो आनी क्लब घालतलो. ही टोटल प्रॉपर्टी 6000 आसा. 3000 ह्या थोड्या दलालांनी विकलेली आसा आनी थोडे कांय गोंयकार आसात, आमचे ते गोंयकार ब्रदर्स ते सायटीन आसात. तेंचे पार्टिशन जावना, कांय जावना, टोटल इलिगल ते पोवन घेतले आनी आमी पंचायत पोवन घेतले. बट जेन्ना हांव एज अ सरपंच हांव जेन्ना हे निदर्शनां हाडून जेन्ना एक्शन घेता, हे सांगता सरपंच फास्ट एक्शन घेता. हेच मनीस ग्रामसभेन बॉब मारतात, पंचायत कसल्याच कामाचेर एक्शन घेयना. पंचायत घडये पयशे घेवन सेट जाता. जाल्यार आयज हे आपली प्रॉपर्टी जाल्या उपरांत कायदो डिफरंट. हे पळय म्हाका सांगता, एक दुसरो तो सुरेश गोंयकार पंचायतीन लास्ट त्याचो जो टॅक्स भरपाचो शॉपाचो ओवर 1,75,000 ताका रिमांयडर नोटीस धाडल्या ते भर म्हणून. तेचे उपरांत सेक्रेटरी कितें आहा तो ताका डिमांड नोटीस काडून कितें आहा तें फुडलें काम करतलो. आनी हे सगळें हांकां जाता म्हणून हे प्रॉपर्टीचे हेतून लागून हे सांगता सरपंच पावर मिसयूज करता. ही मिसयूज केलो, जी म्हाजी वायट आसा आनी जो म्हाजो पर्सनल रायट आसा तो म्हाजो रायट हांव काय सोडचो ना. एज अ पंचायत हें जें कितें काम चल्लां गांव राखपा खातीर हांव फुडें आसा. आनी म्हाज्या वांगडा लोक आसात, मांद्रेचे ग्रामस्थ लोक आसात. कांय नजर थोडे ग्रामस्थ आपणाक बोल्सान मेवता, हे कोटी मेवता म्हणून चेंज जाले. सोडून दी फुडले ग्रामसभेन तेणी येवचें आनी म्हाका क्वेश्चन करचो. हांव तांकां बरे प्रकारचो आन्सर दितलो. म्हाजी तांकां मेसेज आसा, जोरी तर ते म्हणटात ही प्रॉपर्टी आमी हरियाणाकारांक विकूंक ना म्हणून, तांणी पंचायतीन एफिडेविट मार दिवची, ही आमची प्रॉपर्टी आमी मेंटेन करतले, आमी कोणाकूच भायल्याक विकपाचें ना. हांव तांकां टोटल कॉपरेट करतलो आनी तेंचे फेन्सिंग वा तेंचे भितर कितें वांटणी जाता तेणी करूची. अवश्य म्हाजें कॉर्पोरेशन तांकां आसतलें. तेणी एफिडेविट मारून दिवचें की ही प्रॉपर्टी एन्सेस्टर्स प्रॉपर्टी जे भाशेन आमच्या जाणट्यांनी सांबाळल्या ते भाशेन आमी सांबाळटले म्हणून तेणी म्हाका एफिडेविट मारून दिवचें, पंचायतीनूच दिवचें. कांय व्हडली हें आसा आनी हांव तांकां कॉपरेट करतलो. आनी हें करता जाल्यार हांवें जें कितें केलां आनी तांकां दिसता हांवें चुकी केल्या म्हणून, जाल्यार हांव तांकां माफी मागपाकूय रेडी आसा.